सिलेक्ट कमिटीची मिटींग जाली आसा कितें डिस्कशन जालें? ना कितें आहा सिलेक्ट कमिटीचे गायडलायन्स आसता की जें कितें सिलेक्ट कमिटीन जाता तें भायर उलोवप नासता. हें दीस इज द थंब रूल. ताजे खातीर आमी जें कितें उलयल्या थंय हॅज बीन इन डिफेन्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टू प्रिजर्व डेमोक्रेसी इन गोवा and to see that there is no more further unplanned development in the state. जे अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट चलता आनी फुडें इन्वेस्टमेंटाच्या नांवान आनी गोंयची इबाड जावची न्ही हें आमी ह्या डायरेक्शनान आमी उलयल्या. सध्या एक मेन आसा तो इशू आसता तो भुतानीचो. तुम्ही कशें पळयता ऑल ओवर बिकॉज IPB काही लागता ते पळय इशू कसो आहा. इशू आहा तो दोंगराचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट कसो येतलो हो एक प्रश्न पडटा. केन्ना केन्ना अशें आहा की दोंगराचेर तूं दोंगर कापनासतना पावता, तूं फाटल्यानल्यान पावता म्हळ्यार फाटल्यानल्यान खंयच्यान तरी येता आनी दोंगरार प्रोजेक्ट बांदता. ताका एक दुसरे भशेन पळोवंक जाता कित्याक एक्सेस इज फ्रॉम द वेरेज. हांगा तांकां तसो एक्सेस ना कित्याक तांचे फाटल्यान नेवी आहा. सो तांकां दोंगर कापूनच वयर वचचें पडटा. आतां दोंगर कापून जर ते वयर वतले जाल्यार तो तेदो ब्रॉड ना प्रोजेक्ट. सो तूं दोंगर असो व्हर्टिकली जर कापलो जाल्यार तो पडटलो. सायडीन लोकांची घरां आसात. हो एक तांचो लोकांचो लोकल पब्लिकाचो एप्रिहेन्शन आहा. दुसरें इशू म्हणटा कितें ताजें की थंय थोडी जमीन भुतानी कडेन आहा. थोडी जमीन अशे 2 लॉट 4-4 हजार. एक वालीस म्हणटा फॅमिली कडेन आहा आनी एक नायक म्हणटा फॅमिली कडेन आहा आनी एक तिसऱ्या मनशा कडेन आहा जो तांचे कडेन बरो आहा भुतानी कडेन. हे 2 मनीस जे आहा तांचे कडेन जमीन ते ओपोज्ड आहा. तांची जमीन अजून विकती ताणें घेवंक ना आनी विकती घेवंक ना जावन पसून ताचेर प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्लो आहा. हें जर खरें जालां हें म्हाका ताणें लोकांनी येवन सांगलां आनी ताचे बरोबर आदली आमदार आशिल्ली बाय एलिना साल्दाना. सो अशे रिस्पॉन्सिबल लोक ते सांगपी. आतां जमीन घेनासतना ताचेर प्रोजेक्ट कसो एप्रूव जावंक शकता. फॉरगेट दुसरे सगळे इशू एनवायरमेंट हिल कटींग हें तें सगळें सोडया आमी. ओन्ली लिगॅलिटी उलोवया. लिगॅलिटीन जर उलयले जाल्यार जमीन म्हजे कडेन नाच जाल्यार हांव ताचेर प्रोजेक्ट कसो पास करतलो आनी जर प्रोजेक्ट पास जालो जाल्यार तो कसो जालो हो एक व्हडलो प्रश्न. आनी ताजे खातीर दीस बिकम्स अ बीग इरेग्युलरिटी. इट बिकम्स लायक अ फ्रॉड. कळ्ळें तुका न्ही. सो म्हाका दिसता टॅक्निकली जी जमीन तांच्या हातान ना ते जमनीचेर तुज्यान प्रोजेक्ट एप्रूव करूंक जायना. आनी जर कोणें एप्रूव करपाक ट्राय केला जाल्यार तें एक फ्रॉड जाता आनी ताचेर एक्शन घेवचें पडटा. सरकारान दाखोवंक जाय की गोंयांत वचून सरकार म्हणटा ती वस्त आसा म्हणून आनी कायदे म्हणटा ते आसात गोंयांत. म्हजी जमीन तूं एप्रुवलाक घालूंक शकना तशी तुजी जमीन हांव एप्रुवल घालूंक शकना अनलेस आय बाय दॅट लँड. सो विदावट बायींग दॅट लँड इफ दे पुट अ proposal for a project there, then it is a shocking thing, which is what the people are saying and needs to be investigated. Who should we hold responsible once that CM is Forget saying? the holding responsible. First thing is if there is an approval given in a project, for a project in an area which is not owned by the project proponent, then that permission has to be immediately rescinded. Whoever may be responsible, that's another story. Let us first talk about if an illegality has been done. We have to set it straight. We have to immediately take action to show that this is a responsive government. See, they have made, I think, an application to the chief town planner with this regard. I think they should make an application to the minister concerned, the town planning minister, and point this out, because nobody in his sane mind will ever approve a project on somebody else's property. So this I find very, very disturbing. So once that CM says he has no connection with the Bhutan. What CM says is what that I cannot. The minister, whether he has connection, he doesn't have connection, is for him to know. I cannot. The minister also says. TCP minister statement. TCP minister statement that. ते ब्लेम गेम तांचे भितरले इंटरनल जे कितें आहा ताजेर म्हाका उलोवपाचें ना कित्याक ते फायनली एकूच पार्टीन आहा आनी एकूच सरकारान आहा. आमी पॉयंट आवट करप आसता एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर म्हणून आमी पॉयंट आवट करपाक जाय जर चूक जाले जाल्यार. आतां हांव तुमकां सांगता बेस्ड ऑन वॉट बेस्ड ऑन द representation that I have received from some people. I told them you go and give this to the chief town planner. आता तशेंच तांणी म्हाका दिसता मंत्र्याकूय दिवपाक जाय आनी सांगूंक जाय की खंयचेच जो मनीस सारको तकलेन आहा कोणूच मनीस दुसऱ्याच्या जमनीचेर एप्रुवल घेवंक शकना.
विदावट यू ओनिंग द लँड हाव कॅन यू टेक परमिशन आनी हें जर जालां जाल्यार हातूंत गोंयांत कांयच कायदोच म्हणटा ना अशें दिसूंक लागता न्ही. TCP मिनिस्टरान स्टेटमेंट दिले की जे काय परमिशन्स दिले भुतानी किंवा खंयचे जे न्यू प्रोजेक्ट्स आसा ते परमिशन तो TCP मिनिस्टर जावच्या पयलीं दिले आनी ते फायल रिव्यू करतले म्हणून सांगलेले. फायल रिव्यू पळय फायल रिव्यू करतलो म्हणटा तो इन्शुरन्स म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यांनी दिलो हावजान आनी TCP मिनिस्टरानूय दिला जाल्यार रिव्यू करपाक टायम कित्याक लागता. रिव्यू करपाक टायम कित्याक लागता. लोकांक तुमी उचांबळ कित्याक करता. लोक आतां बेजार कित्याक जाल्या की गोंयांत जमनी सोंपल्यो आतां दोंगर कापपाक लागले आनी दोंगर कापप म्हणटा तें एक सामकें ब्रेझन चल्लां हाजे खातीर लोक डिस्टर्ब जाल्ले आहा. सो खंय तरी सरकार आसा म्हणून सरकारान दाखोवंक जाय मरे. ब्लेम गेम हांवें एप्रुवल दिल्लें ताणें आनी कोणें दिल्लें हाणें दिल्लें तें पॉयंट आवट करून सरकारा भितरूच ती केस्तांवां आहा ती पळोवन आमकां खूश कशें जावंक शकता. धर इल्लिगॅलिटी जाल्या तर ती इल्लिगॅलिटी रिसिंड करा न्ही. एज अ मिडिया एज अ ओपोजिशन वॉट वी शूड वॉन्ट दॅट इफ देर इज अ इल्लिगॅलिटी दॅट इल्लिगॅलिटी हॅज टू बी सेट स्ट्रेट न्ही. इट हॅज टू बी सेट स्ट्रेट. विजय बाब एक दुसरी गजाल म्हणटात वेन वी टॉक्स अबाउट द इल्लिगॅलिटी भुतानीज प्रोजेक्ट्स हिल कटिंग्स प्रोजेक्ट्स सरकार आसा सरकार एकमेकाच्या आंगार घालता अपोजिशनाचो रोल कितें सद्या. अरे ऑपोजिशनाचो रोल कितें आसूंक शकता. ऑपोजिशनाचो रोल पॉयंट आवट करप न्ही. ऑपोजिशन सगळें ऑपोजिशनूच करता अशें म्हणना हांव. आतां एक्टिविस्टूय ऑपोज करता. ऑपोजिशना परत चड एक्टिविस्ट आहात सो ते करतात तांकां आमी सपोर्ट करतात. आमी जर इशू आनी खंयच्या भशेन रेज करूंक जाय वा कितें करूंक जाय तें करूंक जाय आनी ते सगळे भशेन पळय थंयचो आमदार तो आपले भशेन कितें करता तो सरकाराक सपोर्टूय करता म्हणल्यार ताजेर प्रश्न दुसऱ्या भशेन येता. खासदार तो थंय गेल्लो आहा लिडर ऑफ ऑपोजिशन थंय गेल्लो आहा सगळे आपापल्या भशेन कितें तरी करूंक सोदतात. मे बी सगळे एक जावन कितें तरी दुसऱ्या भशेन करूंक जाय. तें आय थिंक दॅट आय कॅनॉट से इट वील हॅपन ओवर अ पिरियड ऑफ टायम लेफ्ट टू द जॉब स्कॅमाचो एक लेटर बरयले ते पळय. जॉब स्कॅमाचेर नवी रेवल्युशन म्हणटा तें अशें आयलां की तो जो रिपोर्ट आहा जो पास आनी फेल जो कोण जाला रिजल्ट जो आयला तो 4दां रिजल्ट चेंज केला. हें आमचे कडेन एक सारकें रिलायबल सोर्सा कडल्यान कळ्ळां. सो थोडे एप्लिकंटांनी एप्लाय केलां की आपलो आन्सर शीट दाखोवची म्हणून. ती जर फेल जालें वा पास जाल्यार आमची आन्सर शीट दाखोवची. आतां अशें जाल्लें आहा की कोण थोडो फेल जाला आनी मागीर तो पास जाला. आतां पास जाल्यार नवो पेपर बरोवचो पडलो आनी ताजी सिग्नेचरूच ना न्हू. कोणें तरी सिग्नेचर मारली आसतली. सो नाव दे हॅव आस्क्ड फॉर सर्टिफायड कॉपी ऑफ द आन्सर शीट्स. ताजेर पळोवया मरे कितें जातलें. एक भायर येता आहा. हांवें मुखेलमंत्र्याक तेजें सांगिल्लें की एक रिस्पॉन्सिबल मेंबर ऑफ द ओपोजिशन म्हणून हांवें एक्युजेशन करता. ते टायमार तेन्नाचे मंत्र्यान आनी आतांचो मंत्री जो आहा बाबूश मंचरा ताणें PWDचेर एलिगेशन केल्लें. इलेक्शन तेकिल्लें सरकारान स्थगिती हाडली सगळ्या प्रोसेसाचेर हाडल्यो ना आनी परतो करपाक लायलो प्रोसेस. आतां हांवें परतो करा मरे. तुमी जर सगळें क्लीन आहा आनी हांव जर ही एलिगेशनां करता परते करा आनी तेंच करा मरे. तुमकां जाय जेन्ना तूं इतलें सगळें मागता उरफान मदत कित्याक जेन्ना तुमी सगळें उलयता मदत उरफान म्हणून लायलें तुमचें कोणाचें विचारनाका कितें इट्स नॉट वर्दी ऑफ कमेंट. IPB बिल जे अमेंडमेंट जे आसा तातूंत चेंजीस जाय कशें दिसता. चेंजीस जाय म्हणून सिलेक्ट कमिटी केली. मेजर चेंजीस नॅचरली मेजर चेंजीस म्हणून तुका हांवें सांगलां तें इतलेंच मुद्दो की आमी कॉन्स्टिट्युशन गोंयांत जितें उरचें लोकशाही गोंयांत जिती उरची आनी गोंयांत फर्दर अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट जावचो न्ही हाजे खातीर जें कितें करूंक जाय तें सिलेक्ट कमिटीन आमी करतात. आनी हो बिल खंय तरी जे लोकल बॉडीज आसा पंचायत आसा तें सगळें कॉन्स्टिट्युशन तातूंत आयलें. अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट म्हणजे आमी सगळ्यांचें हें कितें आसता हावेस आसता प्लॅन डेव्हलपमेंट आनी डेमोक्रेसी कित्याक एक बॉडी दुसऱ्याच्या खड्ड्यार येवन बसूंक जायना. हे तिनूय विशय आमी कन्सिडर करून जें कितें उलोवंक जाय तें उलयना. तुका हांवें स्टार्टिंगाकूच सांगलां सिलेक्ट कमिटीक जें कितें भितर जाता तें वी आर कॉन्स्टंट नॉट टू जनरल व्यू पळयत जाल्यार वेन यू टॉक अबाउट IPB एंड ऑल इट इज अ बिग प्रोजेक्ट्स ह्या वखदार जेन्ना लोक रस्त्यार येता विरोध करता व्हडले प्रोजेक्ट्स इट्स वर्क यू फील जनरल पॉयंट इज व्हडलो प्रोजेक्ट लोक अपोज करता अशें न्ही.
लोक ओपोज करता एनवायरमेंटली फ्रेजायल एरियांनी जे प्रोजेक्ट येता जे लोकांक सांगनासतना प्रोजेक्ट येता. काल हांव गेल्लो थंय कुडचिरे कुडचिरे. थंय एक प्रोजेक्ट येता तो कितें प्रोजेक्ट तो तांकांच खबर ना लोकांक. कोण म्हणटा की इट इज अ वेस्ट मॅनेजमेंट प्रोजेक्ट, कोण म्हणटा तो कन्स्ट्रक्शन डेब्री ट्रीट करून करपाचो प्रोजेक्ट. सो एक गव्हर्मेंट अवेरनेस करना. इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंटाचें कितें काम आसता की क्रिएट अवेरनेस क्रिएट करनी कितें आसा तें. मागीर तूं तोच जागो कित्याक चूज केलो. सरकार म्हणटा ते जागो आमचो, आमी जाय तें करतले. पूण तशें न्ही तें. थंय इतले 5वेचार एरिया ती, थंय एक आयसोर जावचो न्ही. आमी फक्त आमचे फातोर्डाचें चिंतचें न्ही, आमी सगळ्याचें चिंतूंक जाय. प्रोजेक्ट जायत जाल्यार इंडस्ट्रियल एरियेन हाडूंक जाय असलो प्रोजेक्ट. सो कुडचिरेचे लोक वा मये मतदारसंघाचे लोक BJPक सदां मत मारतात, पूण थंय कितें हाड अशें जाता, जावंक जायना न्ही. काल मुखेलमंत्र्यान स्टेटमेंट काडला की हेरिटेज झाडां थोडीं आसात, पिपळ, अर्जून आनी कितें कितें नांवां सांगल्यात. हीं झाडां राखूंक जाय म्हणून. हीं झाडां ते रानांत आहा मरे. ती रानां जर तुमी कापून असले प्रोजेक्ट हाडूंक लागले तर ती हेरिटेज झाडां कशी राखतले तुमी. ओके, आनी एक म्हणटा ते फायनली ह्या दिसांनी पयर रिजनल एस्टिमेट नोट फायनली नोट टू सनबर्न इन सावथ गोवा. हांव नको बाबा, रेजिनाल्ड मुखेलमंत्री न्ही. सो रेजिनाल्डान आपल्याक कितें दिसता तें म्हणलां आसतलें, पूण तें जातलें वो ना तें म्हज्यान सांगूंक जायना. म्हाका दिसता last question. तें द लास्ट वर्ड इज नॉट सेड अबाउट इट. Which is the last question. These days, lot of accidents happening in the Goa. How you look at this? See, accidents are happening and the opposition has alleged it is because of the government. Honorable Minister for Industries has made a statement today saying that PWD is responsible. So in one way we have to congratulate the Honorable Minister for at least agreeing that government to some extent is responsible for this accident. Now there is this concept of collective responsibility. Collective responsibility means what? If one organ of the government has failed, then the entire government has failed. You can't be saying, it is not me, it is you. No. Collective responsibility assumes that these innumerable deaths which are happening on Goa's roads are because of the carelessness of the government. Whether it is the PWD, whether it is the RTO, whether it is some other department, I'm not wanting to make a post-mortem of it. But overall the government is failing, that is why people are dying in the streets. This is what is happening. This is what has been not only said by opposition, but it has also been now to some point, to some extent agreed upon by the Honorable Minister. Thank you, sir.